प्युअर गांवच्यान येयल्लें आसा। हांव सबंद गोंयच्या लोकांक सांगपाक सोदतां, आयज जर बरें कोणाचें चल्लां जाल्यार तें रियल इस्टेटीचें बरें चल्लां गोंयांत। आमी वचत त्या गांवांत पळयता थंयसर डिस्ट्रक्शन चालू आसा, गांवाचे गांव पिड्ड्यार करप चालू आसा। आनी हे गांव कित्याक पिड्ड्यार जातात जाल्यार आमी पळयता की बिल्डर लॉबींची नांवां वयर येता। सांकवाळे सारकिल्ल्या गांवांत आमी पयले भुतानी सारकिल्लो एक बिल्डराचें नांव येयलें। कारापूर सारकिल्ल्या गांवांत आमी पयले वासंती सालेलकर हिका जिवंत शॉक लावन मारले, तर ते कोणाक लागून लोदाक लागून मारले। आनी गांवांत जर विचारलें जाल्यार आमच्या गांवांत प्रोजेक्टूच येयना म्हणटा। पण आमी इंटरनेट हेचेर प्रेस माध्यमाच्या हितून मिडियाचेर पळयता की तेंची एडी चालल्यो आसा। लोदाचो व्हडलो प्रोजेक्ट येता, स्विमींग पूल दाखयतले आनी कितें कितें हे सगळें चालू आसा। सो अशे तरेन कितल्याशाच गांवांनी आनी ह्या सुद्दां गांवांत जो बांदारो येता तेज्या फाटल्यान सुद्दां आमकां दिसता की खंय तरी ही बिल्डर लॉबीच आसा। आनी हे बिल्डर लॉबी खातीर हे सगळे पॉलिटिकल रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा ते काम करता। आयज जर तुमकां खरेंच गोंयकारांचें जर बरें करपाचें आशिल्लें जाल्यार तुमी गांवांनी येवन विचारतले आसले शेतकाऱ्यांक तुमी शेतां कित्याक रोवपाची बंद केली, गांवांत मानश्यो बांदतले आसले, गांवांत तुमी बांद बांदतले आसले, ते केन्ना येयला म्हाका हांवें जाल्यार आयकोना। सरकार तुमच्या दारीच्या माध्यमांच्यान केन्ना हो प्रश्न विचारला कित्याक शेतां रोवपाची बंद केली काय म्हणून। खरेंच जर तुमकां गोंयकारांचें बरें जावपाचें आशिल्लें जाल्यार तुमी लेबर लॉ जो आसा तो सारको जाग्यार घालतले आसले। आयज आमी पळयता आमचे पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगे 10,000ची सर्विसे खातीर तळमळटा आनी बाकीचे इतर स्टेटींच्यान येयल्ले लोक तांकां कशे तरेन लेबर कशें ट्रीट करता पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरग्यांक। अशें ही जे चित्र आसा ते गांवांनी चालू आसा। खरेंच जर तुमकां गोंयकारांचें बरें करपाक जाय जाल्यार अशे तरेन बरें करा। असो नेचर डिस्ट्रॉय करून जेणे करून आमच्यो फुडल्यो पिळग्यो हितूंतल्यान सामक्योच गांवाचे गांव पिड्ड्यार जातले हे जावंक दिवं नाका। आनी दुसरी एक गोश्ट म्हाका सांगन दिसता, आयज आमी पळयता की गांवांत जर शेत रोयतले जाल्यार कुदळ मारतलो जाल्यार 10 वांगडी एकठांय येवन तो गांवाचो न्याय करताले। आनी ह्या गांवचो न्याय आयज बिल्डर लॉबी करता, तशें आमी गोंयकारांक ते जावंक दिवंक फावना। आयज हांव खरेंच ह्या गांवच्या मिराबाग गांवच्या लोकांक सगळ्यांक वालोर दिता आनी खास करून महिला ज्यो हांगासर आपलो गांव वाचोवपाक उबी रावल्ले आसा तांकांय हांव वालोर म्हणटा। आनी फाल्यांसर मिराबागच्या लोकांनी जर आमकां उलो मारलो जाल्यार आमी एका उलोर तेंचो गांव वाचोवपा खातीर आमी आसतली। तशेंच सबंद गांवच्या गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय की आमी गांव वाचोवपाची आमकां गरज आसा।